हे जागे सध्या जेन्ना विशय येता पळय आमी दोंगर आमी थंय गेले तेन्ना आमी दोंगर पळयल्ले. सो ते जागे विशीं थोडे आमकां जाण जाय आशिल्ले कारण एक्चुअली दोंगर मॅनी टायम्स कम्युनिटीचे आसता सो थंयच्यान सुरू जाल्ले आसता ह्यो गजाली. हय जसं सुनिलान म्हटलें की काल सांतांद्रेचो आमदार जो म्हजोय आमदार आसा हांव जरी ताजो राजकीय प्रतिस्पर्धी आसलो तरी सुद्दां ज्या आमच्या आमदाराचो काल तेणी जी ससे वलपट केली आनी ताका अक्षरशः ओडून ताजे बरोबर बाकीच्यो जे तरणाटे आशिल्ले बायलो आशिल्ल्यो तांकां थंयच्यान भायर काडले हेजो खर शब्दान आमी निशेध करपाकूच जाय. आनी अशे दडपशाहीचे हे प्रकरणां चालू आसात ती आनी सांतांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांचेर जे विश्वजीत राणे हाणें कमेंट्स केले की आमी ब्लॅकमेलिंग करतात. म्हाका विश्वजीत राणेकूय विचारपाक जाय आमी कसली ब्लॅकमेलिंग केल्या. जे तूं आमच्या ह्या सगळ्या वाठाराची वाट लायता त्या वेळार जर आमी त्या विरुद्ध आवाज उठयना जाल्यार आमी आनी कितें करपाचें. तुका हेजे फुडें आमी सांगूंक सोदतात की GMC ही आमच्या वाठारांत येता आनी थंय बसी भरून जे लोक कामाक येतात ते खंयचे येता ते आमी जाणा. आमकां खंयच्याच लोकांचेर रायवलरी ना दुस्मानकाय ना. सांतांद्रेच्या खूब लोकांक दिसतालें की गोवा मेडिकल कॉलेजानूय आमकां जॉब मेळपाक जाय पूण ते हो हेल्थ मिनिस्टर जाल्यार थंय आमकां सारके म्हणजे कांयच थंय मेळना. एक कितें तरी इल्लेशे तुकडे उडयल्यार तो उडयता आनी ते जर लोक अशे येतात थंय आनी त्यो बसी भरून जेन्ना थंय लोक येतात तेन्ना आमकांय खूब दुखता. आनी ह्या फुडें जर तूं आपले लोकांचे पावर यूज करून थंय आमकां जर दादागिरी करपाक येतलो जाल्यार ह्या लोकांक वा थंय येवपी जे कोण कितें आसात तांकांय आमी तांचोय सामनो करूं शकतात पूण आमकां तें नाका. पूण तुवें उलयतना मातशें म्हाका दिसता कितें तरी एक संयम बाळगोवपाचो. एक लोकप्रतिनिधीच्या बाबतींत तुवें जी वागणूक तुज्या आनी होम मिनिस्टराच्या ह्या कार्यकाळांत जाल्या ती खूब लज्जास्पद आसा आनी ताका लागून आख्खो गोंय पेटला आनी आमी सगळे लोक सांतांद्रेचे लोक ताचे बरोबर आसात. आतां दुसरो जो प्रश्न तुवें विचारलो की अबावट लँड आतां आनीक सुनिलान आतांच म्हणलेलें राजेशाही जी आशिल्ली आनी सरंजामशाही जी आशिल्ली हांव म्हणटा त्या राजेशाहीन भाटकारशाहीकूय जल्म दिलो. आनी आयज हो जो जाग्याचो जे प्रश्न चालू आसात पाळे शिरदोन सारके गांवांत हे भाटकारशाहींतल्यान वयर सरलेले आसात. हे जे जागे आसा ते तुवें म्हणले कोमुनदादीचे न्ही वा सरकाराचे न्ही थंय सगळे जागे आसा ते प्रायवेट. आतां हे प्रायवेट जागे जे भाटकार गोंयांतले व्हडले व्हडले भाटकार जे आशिल्ले आनीक खूब जाण जाणा म्हणजे हांव सद्या नांव घेवपाक सोदिना पूण पाळे शिरदोन हे गांव कोणाच्या कंट्रोला सकयल आसा. थंयची आख्खी जागा ऑलमोस्ट 99% जागा कोणाच्या ओनरशिपा खाली क्लेम केल्ली आसा हे सगळे लोक जाणात. पूण ते म्हणटनाच आज ही जी कंपनी आसा म्हणजे ज्या इशूक लागून काल लोक थंय गेल्ले जे कन्वर्जन सर्वे नंबर 42/1 वा 42/2 जे कितें आसा म्हणजे ऑलमोस्ट एक व्हडलो जागो तो ऑलमोस्ट एक 1,34,000 हो सगळो जागो आसा. तो जागो आज एक जी इन्व्हेस्टमेंट आनी प्रॉपर्टीज कंपनी जी क्लेम करता ती जागा आरो ती कंपनी त्या भाटकाराच्याच फॅमिलीची आसा. आनी मजा म्हणल्यार थंयचेच लोक थोडे जुवारे वयले म्हणा वा आनी खंयचे लोक म्हणा लोक जाणात की ही सगळी जागा कोणे तरी बळकायल्या. ही तेंचीय नांवार ना सारकी तांचे कडेन डॉक्युमेंट सारके ना. ही जागा आनी कोणाच्या तरी नांवार आसा आनी तो बावडो आज कोर्टाची लढाई चलयता पुलिसान आसा ताका कोणूच सपोर्ट करिना. थंय ही आतांची जी क्लेम केली जागा आसा त्याच्या बाबतींनी ताणें पब्लीक नोटीस दिल्ली आसा 2018 न्यूजपेपराचेर क्वॉर्टर पेज एड दिल्ली आसा आनी तातूंत ताणें दाखयल्लें आसा की सगळ्यो जागा आपल्या कडेन आसात. आनी इतलें आसतना ह्यो ज्यो कंपनी क्लेम करून हे जागे आपूण आसा आनी ते आतां डेव्हलप करतात प्लॉट्स करपाक वयतात. ताजे पयलीं तांणी पोरूं एक जानेवारीन सुमार तांणी आनी एक अरावंड 30,000 जाग्याचे हे केल्यात प्लॉट्स केल्यात. TCPनूच अप्रुवल दिलें पंचायतीनूय अप्रुवल दिलें त्या वेळार कांयच इशू जालो ना. पूण आतां जेन्ना ही जी आतां 39A अंडर जेन्ना परत हो जागो आयलो आनी ह्याच जाग्यार हे कश्टकरी लोक चडशे थंय तांची श्रद्धास्थान आसात थंय ते भाज्यो आनी हे रोयतात. आमी खूब फावटी थंय गेल्याक आनीक काण्णां चुन्नां हेवूय थंय जाता. आनी आतां जर येदो व्हडलो जागो आनी तातूंत म्हटल्यार ह्या जाग्यान ऑलमोस्ट कितलोसोच जागो जो आसा तो नो डेव्हलपमेंट स्लोपान आसा. तो ऑर्चर्ड लँड आसा तो फॉरेस्ट लँड आसा ताका सेटलमेंट एक्चुअली करपाक मेळना. तरी अट्टाहासान आतां कितलेशेच थावजंड्स ऑफ हे 1 लाखांतले म्हाका एक 40,000 सुमार स्क्वेअर मिटर जागो ह्या सेटलमेंटात ते घालूंक सोदतात आनी थंयच्यान
त्या जाग्याची सगळी टोपोलॉजी चेंज ह्या आतां तुम्ही उलयत ते पाळे शिरदोनाचे पाळे शिरदोनाच्या गावाचे. आणि हांवें जे तुका डॉक्युमेंट म्हणजे जे तुका हांवें ओनरशिपा बद्दल सांगलां ते आख्खी जी जुवारी जो गोवा वेल्लाचो वाठार, पयलीं गोवा वेल्ला आनी शिरदोन हो एकूच गांव रेव्हेन्यू विलेज आशिल्ली. सो जुवारेचो वाठार जो आसा आनी शिरदोनचो वाठार आनी थोडो पाळ्याचो भाग, चडसो हो भाग एका मनशाच्या ताब्यान आशिल्लो, ताजे कडेन ते डॉक्युमेंट आसा, तो कोर्टान गेला. पूण आतां ही जी फॅमिली आशिल्ली भाटकाराची आनी आतां त्यांची जी कंपनी आसा त्या कंपनीक एक्चुअली खरें म्हणल्यार एड्रेस सुद्दां ना. आज सुद्दां जेन्ना जर तूं ती नोटीस पळयत 29 जानेवारीची, आतां हे जे कन्वर्जन चालू आसता जी 29 जानेवारीक त्यांनी नोटीस दिल्या, त्या नोटीसीचेर तूं त्या कंपनीचें नांव जर पळयत, केअर ऑफ अनदर कंपनी आसा जी दुसऱ्या एका मनशाची आसा व्यावसायिकाची. म्हणजे ज्या आनीक ताजे पयलीं तुका सांगता 2015 एक तांकां लेटर गेल्लें आनी खंय तरी त्यांच्या जाग्याक लागून कुशीचो जो एकटो ओनर आशिल्लो तो की आय वॉन्ट टू ताका आपलें डिमार्केशन करपाक आयलें म्हणून एक कुशीक तांकां लेटर वयता. सो त्या लेटराक ते ह्या कंपनीक जर तांणी लेटर धाडलें तो एड्रेस ना म्हणून परत आयले. बाकीचे जे मनीस आले ते एक्सपायर्ड म्हणून आयले. कंपनी कॅनॉट एक्सपायर, पूण ह्या कंपनी कडेन ज्या कंपनी कडेन स्वताचो ऑफिस एड्रेस ना ती कंपनी इतको जागो कसो क्लेम करूं शकता. आनी हीच भाटकारशाही ह्याच शिरदोनच्या गांवांत जर तूं पळयत आनी पाळ्याच्या गांवांत जर पळयत त्या लोकांक घरां सुद्दां बांदपाक मेळना, बारीक बारीक लोकांक. आनी आज हे सगळे प्लॉट करून विकतात. जी रेजिडेन्शियल एरिया आसा थंय बावडे कशे तरी पांयां पडोन ह्या भाटकाराच्या ह्या लोकांच्या पांयां पडोन मागीर कशे तरी करून ते बावडे आपापली घरां तेणी बांदल्यात. पूण तूं जर पाळ्याची परिस्थिती पळयत, पाळ्यान इतके डेन्स आसा, म्हणजे आमी इलेक्शनाकूय लागून थंय भोंवता, हरशीं भोंवतात, हेका लागून उत्सवाक लागून भोंवता. इल्लेशा वाठारांत थंय 3 काय 4 बूथ आसात. इतकी डेन्सिटी आमच्या मतदारसंघात आनी खंयच ना. इतके लोक स्पेशली एसटी लोक सामके दाटी तवणे रावता आनी एका सायडीन हे जर प्लॉट जाले हे इतले बंगलेकार लोक थंय रावतले आनी ह्या आमच्या लोकांक कांयच जागो ना.